देवा तूं आमचो तुका पोसून मोडून घेता. देवा तूं आमचो शिवो जिवीत तुका भेटून दिता. देवा तूं आमचो शिवो तुका पोसून मोडून घेता. देवा तूं आमचो शिवो जिवीत तुका भेटून दिता. बापा पुताक आज्ञा वंदन वैवास आसना. बापा पुताक आज्ञा वंदन वैवास आसना. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या देवा बापाची आणि आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सवे असो. तुमचे स्वावे आसूं. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, हे मिसा भेटेन वार्तान भक्तीन वांटो घेवचे पासून आमच्या पातकांचो आमी उगडास करुया. पातकाची दूख धरून म्हणया, हांव पातके सर पदवेदार देवा आणि तुमकां बाबा भयणींनो, म्हजो गुन्यांव चाळून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायटा धरून बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडलो अपराध. ह्या पासत भाग्यून सदांच आंकवार मेरेन सगल्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणींनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावंक. आमेन. सोमया काकूत कर, सुमिया काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर. सोमया काकूत कर. सुमिया काकूत कर. प्रार्थया. आमची मागणी देवा मुखार आमी दवरुया. ह्या मिसाच्या दिसांत सोंपलेल्या चॉयस लिली गोमेस सोंपल्यार एक वर्स पडटा. देवान तिका सुखीचें सूख फावो करूं. तेच बरोबर आमी मागता आयच्या दिसांत 2 दीस मरून पासून निशा रिबेरो आनी मायकल डिसोजा देवान तांचेर आपली साबार पैसा वापरला. सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, तो गणीत मोबळायचो बाप, जे लागीं मागतल्यांक तांकां फावो जाल्ले परस चड आनी ताणें आशिल्ले परस चड तूं दिताय. तुजे काकलुतीन सोर आमची पातकां बोगोस आनी जे आमी मागून फुडें सरोना तें तूं तुज्या उदारपणान आमकां फावो कर. आमच्या सोमया तुज्या पुता वरवीं खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. बागयोन पावलो गालिसियाकारांक बरयलेले चिठी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, आदी जुदावाचें शास्त्र पाळटालो तेन्ना हांव कसो चलतालो, देवाचे पवित्र सभेक कसो इस्पा भायर धुमाळो दितालो आनी तिचो नाच करूंक सोदतालो तें तुमी आयकून जाणात. तशेंच म्हज्या पुर्वजांनी करून दिल्ल्यो चाली राखून सोरो ना तितले उर्बेन हांव व्हरलोलो आनी जुदेव लोकां मदीं म्हज्या बरोबरच्यांक हांव कुशीन हाडटालो. म्हज्या आवयच्या उसव्यांत जाणें म्हाका वेंचून काडला आनी आपली कुरपी उदेशी म्हाका
आपयला ताका जाय जालें तेन्ना विदेशांमध्ये आपल्या पुताचें शुभ वर्तमान हांवें पोटघोडचे खातीर ताणेंच म्हजे भितर ताची ओळख म्हाका दिली. त्याच वेळार कोणाचीच बुद्ध मागिनासतना म्हजे आदी धर्मदूत जाल्ल्यांक मेळूंक जेरुसल्याक वचनासतना आराबेक गेलो आनी परत दामस्काक आयलो. 3 वर्सां उपरांत पेद्रूक पळोवंक जेरुसल्याक गेलो आनी तांचे 615 दीस रावलो आनी सोम्याच्या बाबा जाकोबाक काडून दुसरो कोणूच धर्मदूत म्हाका मेळूंक ना. हे तुमकां बरयता ना हांवें फट मारूंक ना म्हूण देवा उचीत सांगता. मागीर सिरिया आनी सिलिसिया ह्या प्रांतांनी गेलो. जुदेयांत आसलेल्यो क्रिस्ताच्यो पवित्र सभा म्हाका तोंडां वळखनासल्यो. तांणी आयकलोलें ते इतलेंच, आदी आमकां दुमाडो दिल्लो तो मनीस ह्या ज्या भावार्थाचो एका वेळार नाश करून पडयतालो तोच भावार्थ आतां परगट्टा आनी म्हजी खातीर ती देवाक वाखाणटली. देवाची उतोरें, देवाची व्हड उपकार. देव आमचे कडेन उलयला ताच्या उल्या सभाक मोगान एपुरी दिवया. जिविताच्या रस्त्यार म्हजी पावलां पडूं दी. म्हणया सासणाच्या जिविताच्या रस्त्यार म्हजी पावलां पडूं दी. सर्वेस्वरा, तुवें म्हजो ताव घेतलाय, ती म्हाका ओळखताय. हांव केन्ना बसतां आनी केन्ना उठ्ठा तें तूं जाणाय. म्हज्या मनांतलीं चिंतनां पयस जावन तुका थावी. हांव चलतां की आड पडटा तें तूं पळयताय. सगळ्यो म्हज्यो कोरण्यो तुजे मुखार उक्त्यो. सभाक सासणाच्या जिविताच्या रस्त्यार म्हजी पावलां पडूं दी. सांद्यान सांदो म्हजी कूड तुवें घडल्याय. म्हज्या आवयच्या कुसव्यान तुवें म्हाका विणलाय. म्हजें सैम म्हळ्यार एक अजाप. सगळीं तुजी कर्तुत्वां अजापाची. ताचे खातीर तुका दिनवासता. सवा सासणाच्या जिविताच्या रस्त्यार म्हजी पावलां पडूं दी. म्हाका गुप्ती आकारलोय तेन्ना आनी भुंयच्या गोपांत म्हजी कूड घोडटालोय तेन्ना म्हजी तुका परिपूर्ण ओळख आसली. म्हजे प्रकृतीचे कांयच तुका गुपीत नासलें. सवा सासणाच्या जिविताच्या रस्त्यार म्हजी पावलां पडूं दी. शुभ वर्तमानांत आमच्या काळजा वराची तयारी करुया. सर्वेस्वरा सोय, सर्वेस्वरा सोय, सर्वेस्वरा सोय सोय, सर्वेस्वरा सोय, सर्वेस्वरा सोय, सर्वेस्वरा सोय सोय. देवाचे उतर आयकता आनी पाळटा ती सगळीं सुभागी. सर्वेस्वरा सोय, सर्वेस्वरा सोय, सर्वेस्वरा सोय सोय, सर्वेस्वरा सोय, सर्वेस्वरा सोय, सर्वेस्वरा सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. लुका परमळे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वैमान तुका आसुया. जेजू एका गांवांत भितर सरलो आनी मार्ता नांवाचे एके बायलेन आपल्या घरांत ताका स्वनिमान केलो. तिका मारिया म्हणलेली एक भयण आसली. ती सोमयाचें उतर आयकून ताच्या पांया लागीं बसून रावली. पूण मार्ता घराच्या राटींनी भारी आरपीट जाताली.
ताच्या फुड्यान येवन तिणें म्हळें, जेवणाचो सगळो भार म्हजे भयणीन म्हजेरूच सोडलो, म्हूण तुका कांयच पडूंक ना. ये आनी हात बोट घाल म्हूण सांग तर तिका. आनी परती पाडून सुमयान म्हळें, मारता मारता, कितल्या वस्तूची म्हूण धास्ती तुका, पूण थोड्योच वस्तू वयकूच गरजेची. मारयेन बरो तो वांटो विचून काडला, आनी कोणूच तिचे लागचो तो कान घेवचो ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वकानी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, ह्याचें शुभ वर्तमान आमच्या जिविताची घडये स्पिरिच्युअलिटी ओत्मिकतायेचो आमच्या दोळ्या मुखार दिसता. आनी कसली ही ओत्मिकताय? जेजू मारिया मार्ता लाजारसाच्या घरांत आयलो आनी ताची भयण, 2 भयण्यो, एकली जेजूच्या पांयां सरशी आसलोली जाल्यार दुसरी हाडपीट जाताली जेवण खाण तयार करूंक. जेजूक जेवण खाण दिवपूय गरजेचें, आनी त्याच बरोबर ह्या वेळार जेजू सांगाता भेळ सारूनय गरजेचो. दोनूय वस्तू गरजेच्यो, पूण मार्ता घडये एकेच वस्तूक स्ट्रेस दिता. आनी ह्याच पासोन ती जेन्ना जेवण खाण तयार करता, हाडपीट जावन म्हणटा, सायबा सांग म्हज्या भयणीक उठ आनी यो आनी म्हाका आदार कर. मारिया घडये जेजू बरोबर बसलोली. घडये ती मागीर थोड्याच वक्तान वचून जेजूक कितें करूंक जाय आसलें तें करूंक वेतोली आसलोली. पूण हेंच दाखयता बाबा भयणांनो, दोनूय स्पिरिच्युअलिटी आमच्या जिविताचें. एके वाटेन आमी आमचे घडये सगळेंच एटेन्शन वावराचेरूच दिता आनी ओत्मिकताय विसरता, आनी घडये दुसरे वाटेन जाता घडये. पूण बाबा भयणांनो, आयज आमचो फोकस जेजू उक्तो करता. मारता मारता, कितल्या वस्तूची म्हूण धास्ती तुका, थोड्योच वस्तू गरजेच्यो. बाबा भयणांनो, आमच्या जिविताचेर बारीकसाणेन नदर मारली जाल्यार फेस्ताक घडये आमचे घडये अशें जाता. फेस्तां येतात वो आमकां आमच्या कुटुंबान कितें करचें आसा. आमी सगळीं हाडपीट जाता, हें करूंक जाय, तें रांदूंक जाय, तें डेकोरेशन करूंक जाय. घडये आमच्या कुटुंबान घडये कितें बॅप्टिजम आसा, हें करूंक जाय, तें करूंक जाय. सगळ्यो भायल्यो दबाजाचेर आमचें जायतेंच एटेन्शन येता. आनी भोव थोडी बाबा भयणांनो, बरी वस्त त्या वेळार गरजेची म्हटल्यार ती ओत्मिकतायेन वाडपाची. आनी ही वस्त घडये आमी विसरता. ही वस्तीचेर आमी घडये गैर समज घालता. ह्या वस्तूक आमच्या जिवितांतल्यान पयस घडये दवरता. आनी जेजू आयज तोच उगडास करता. कितल्या वस्तूची घडये आमकां धास्ती. त्या वेळार, त्या समारंभा वेळार ह्यो त्यो वस्तू करून कितल्यो धास्ती घडये आमी काडटा. पूण धास्ती कित्याक काडिना? देवाच्या उतरान वाडूंक. धास्ती कित्याक काडिना? देवाच्या मोगा सरशी येवंक. धास्ती कित्याक काडिना? जेजूच्या पांयां सरशी बसूंक. आयज जेजू आयज आमकां होच उगडास करता. मार्ता क्रिटिसायज करिना, पूण मार्ता आनी मारिया दोगांयक बरोबर घेवन आमच्या जिवितान एके भाशेन नॉर्मल स्पिरिच्युअलिटी घेवंक उलो करता. आमच्या जिवितान वावुरतना आमकां दोनूय वस्तू गरजेच्यो, एक्शन एज वेल एज प्रेयर. तर प्रितीच्या बाबा भयणांनो, दोनूय सांगातान घेवन आमचें कुटुंब, आमचें जिवीत एके भाशेन ओत्मिकतायेन, खरी ओत्मिकतायेन जियेतले जावं ह्या मिसा बेटेन आमकां त्याच जेजूचो आदार कृपा मागून घेवया. देवी आमची बेटोखाटा, आमची काळजा तातून घाता, आमची मोनात कोरपिता, स्वीकार करून प्रातून मागता. गोवा
म्हज्या बाबा भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जावन म्हाका हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमीक आमच्या आनी आख्या पवित्र विचार सर्वेस्वर मानून घेवं. सर्वेस्परा तुवें स्थापूंक आमकां भेटोवंक फर्मायलाय तें बलिदान आमच्या हातांतलें मानून घे. तुजे सेवेक ही सोडवणीची पवित्र रीत समोरून आमचो कायदो आमी पाळटा आसतना तिचे वरवीं आमकांच तूं अदीक अदीक पवित्र कर. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवान. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं, तुमची सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्वराताय बाळगता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशी आमी करूंक पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोदकाली आनी सोदकाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुर्या वरवीं आमी तुका दिनवासून पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरुंकता. जिव्या बाबार्थात ताचें पुनर्जीवनपण परगट्टा. तीर बरवशाक ताच्या मोहिमेवंत येण्याक वतरेकता. देखून आतां देवदूता आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती चारता. पवित्र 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 दलबराचो सर्वेस्वर तूं. स्वर्ग आनी संसार भरल्यात तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सय सय. सर्वेस्वराचे नावी येता ताका सय. उत्सर्गी तुका सय सय. बाबा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोड. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुन्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशीन कोश्ट मरण सोसून पळयचे आदी ताणेन उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आदले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसय मेलच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें बारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गट परगटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुलोचोपणावरी तुवें आमकां सडयली सोया. संवसाराच्या सरपंडाराक आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शोधल्या वास मेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सवेचो ग्रास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बाकीवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गौरी बापा आनी सगळी यत्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगान वाडय. सर्वेस्वरा, तुजे चाकरनी जॉयस लिलीची काकूट कर. तिका ह्या संवसारांतली तुवें आपूण व्हेली. तशी पवित्र ज्ञाना वरवीं जेसू बरोबर ती मेरी
तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरूक मेल्यान ती आमच्या बाबा भयणाची काकूट कर. तांकां आनी तुजे सर्वतीन वेल्ल्या समेस्तांक तुजे पुडचुडीत मुखामोल पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार बरी देवाची माई सांगती तिच्या पोती बागेवन जुजे बागेवन धर्म दिता आनी सरकाली तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासण सुखांत आमकां वांटोवती. तांचे संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां करूं कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुत्राक परतुरी. Dia Gesù Dia Gesù Sanata, Dia Gesù dai, पवित्रात्म्याच्या एक पोळ्या सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंदर आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमचे बाबा हे मागण्यांतना आमची ओतमिकताय न्हयच वावराची, पूण आमची ओतमिकताय आमच्या मागण्याचो फोड कसो वावर सुफळ जावन जातली जावन आमकां ह्या मागण्यांतल्यान बापाची कृपा मोजत मागुया. आमच्या बाबा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज संकाय, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो राज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां काल्लें पळोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा स्वर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्ते आमकां दी. सर्गेच्या सुखांत आनी आमच्या सर्वंदराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्यात आमी बरोबरशान बदलेकता. तर आमकां अशी उदार काकुतीन स्वर पातकांतली सुटय आनी स्वर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या ससनार. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुदांतले तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचे न्हय पूण जंय पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिसता आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोजयता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासनार. आमेन. सोम्याची शांती सदाकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक सोम्याची शांती वाटुया. देवाचे श्री संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे श्री संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे श्री संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ओच तो जेजू आमचो सोमे आमकां दर एकल्याक ओतमिकतायेन वाडोवंक उलो करता. ह्या सोम्याक आमी काळजान घेवंक आशेता ती आमी सगळीं सुवागी. सुमया थंय म्हजे भितर येवचें म्हाका खबर न्हय, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हजे जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव मोळीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत दी म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सोशिल्लो पोरसुरो केदेश म्हाका निर्म नाका. आमेन.
आपणाचेर बरवोसो भोगतल्यांक आनी आपणाक आतुरायेन सोदतल्यांक सर्वेस्पर कितलो बरो. प्रार्थुया. सूर पदवीदार देवा आमच्या मोगाळ बाबा, आमी घेतला त्या संस्कारा वरवीं आमची काळजां दादोसकाय करूं आनी आमचे क्रिस्ती जिवीत गोड आनी फलादीक जावं. आमचें जेवणखाण कशें जिवन जेजू घेवन जेजू सारकी आमी जावंक पाव असलें रुपांतर ह्या बलिदानाचो फळ जावं दी म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सुन्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सूर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचूयात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे गुणगान. मागणे सूर पदवीदारा आनी काकूस साळादारा, तुज्या आख्खे रचणेचो तूं अप्रेमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकाल कश्ट केल्या पासून तुका आमी प्रार्थना उबारता, ती कोनवाळेन आयकून घे. ह्या अवचीत सुरू जाल्ली पेस पिडा निरंतराकाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागून आमी तुजे सरशी येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विज्ञानान एक गुणादीक भाशेन बेगीनूच सोदून काडून आदार दी म्हूण जे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक गरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारून तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुन्या वरवीं. आमेन. आर्गा तुका सोन्या, आर्गा तुका दोन्या, आर्गा तुका आता नी सासना. प्रितीच्या बाबा भयणानो, मार्ता मारयेगेर जेजू आयलो. आनी ह्या वेळार आमच्याय कुटुंबाक तो दोर एकल्याचे भेटेक आयला. आमच्या कुटुंबान ताची भेट दबावान आमचे बरोबर आमच्या कुटुंबान सदांच आसा. पूण ह्या वेळार आमी आमच्या मनांत
जेजू मार्ता मारयेगेर आयलो तें चित्र आमच्या कुटुंबात पळोवया. आमच्या मनात हें चित्र हाडुया. जेजू मार्ता मारयेगेर भितर सरलो. आमच्याय कुटुंबात दारार मारता. आमी ताका दार उगडला उगडूंक नाकाय. आमच्या कुटुंबात दार उगडटल्यागेर येवन बसला. आनी आमचो जबाब कितें काय? आमचो जबाब कितें काय? जेजू भितर सरला. आमचो व्हडांतलो व्हड गॅस्ट कसो. आनी ह्या वेळार हांव ताका कितें दिवंक सोदतां? कितें करूंक सोदतां? हांव कितें कोत्तलो? कितें कोत्तली? पयली गरज आसा ह्या वेळार आमच्या सुम्याक आमी नमस्कार करुया. जशें परीन भितर सरतल्यान हात जोडून हात दिवन आमी वेलकम कोत्ता, तेच भशेन आमच्या कुटुंबात सरलेले जेजू व्हडल्या इश्टाक आमच्या आमी ताका मान पागून नमस्कार करुया. जेजू भितर सरला आनी तो बसला. आमी ताका बसूंक दिला. तर आमचो जबाब कसलो जाला काय? ह्या वेळार बाबा भयणांनो ध्यान करुया. जेजू बरोबर आमी वेळ सारला काय? ताका आमी आमचें किरीत भाशेन जिवीत उक्तें केलां काय? वा आमी जेजू भितर सरलो रोखडीच वावराक गेले काय? सोयरो भितर सरतकूच ताका कितें दिवंक जाय? सारकी बरी वस्त. पूण ताका आमी एक्सुरोय साडिना. बसता एकलो तरी बसता. आनी ह्याच पासत गळे मारता कुजनाक जेजू कितें रांदूंक गेली. मारिया जेजू बरोबर बसली. सोयऱ्याक व्हडलो मान. सोयऱ्याक घरांत स्वागत करून टू मेक इट कम्फर्टेबल. ह्याच पासत बाबा भयणांनो उगडास करुया. आमच्या दर एकल्याच्या जिविताचेर नदर मारुया. आमच्या कुटुंबात आमी नदर मारुया. सम्याक खरो आमी स्वागत दिता काय? दोनूय वस्तू गरजेच्यो. दोनूय वस्तू गरजेच्यो. चड एटेन्शन एकाच वस्तूचेर दिवंक जायना. आनी ह्याच पासत जेजू मार्ताक म्हणटा जेन्ना ती येता कागाळ घेवन, हांगासरूच बसल्या म्हाका आदार दिना म्हणून, तेन्ना जेजू म्हणटा जायत्यो वस्तू न्हय, एक वो थोडीच गरजेची. आयज बाबा भयणांनो आमी कितल्यो वस्तू कोत्ता काय? वॉट इज इम्पॉर्टंट? आनी ह्याच पासत जेजू तिका म्हणून सोदतालो तूं कोत्ताय तें वायट न्हय अशें म्हणना जेजू. वायट तूं कोत्ताय तें वायट अशें म्हणना जेजू. पूण तिका म्हणटा थोड्योच वस्तू गरजेच्यो, चड नाका. तूं कितें कोत्ताय थोडेंच कर. आनी यो आनी म्हजे बरोबरूय वेळ जा. दोनूय वस्तू गरजेच्यो. प्रितीच्या बाबा भयणांनो आयज आमच्या जिवितार आमी नदर मारया. घडये आमच्या कुटुंबात कोण येवचो आसा न्ही. आमी घडये देसाचे मागणें फोगो कोत्ता विसरता करूंक. घडये आमच्या कुटुंबात कितें आयलां, कसली बर्थडे पार्टी, कसलें सेलेब्रेशन, वी फॉगॉट आवर प्रेयर लायफ. आनी ह्याच पासत जेजू म्हणटा आयज तुवें जायतो वावर केलाय, पूण
म्हजे बरोबर इल्लो वेळ सांगलाय जेजू व्हडांतलो व्हड सोयरो कसो आमच्या कुटुंबाक सदांच आसा ताका आमी कशे भाशेन ट्रीट करता काय व ताचें आसलें आसा तितलेंच आमी आवडे बाळगून आसा काय वोलोत्रीर घडी आमच्या कुटुंबान आसा जेजू जेजूचे आसले आमच्या कुटुंबान आसा आनी आमी अशेंच सांडला काय आमचे मागण्याचें जिवीत तेसाचे मागणे आमच्या कुटुंबान विसरले काय ह्याच पासून बाबा भयणां उगडास करुया टू प्रायोरिटायज सर्टन थिंग्स इन आवर लायफ जेजू म्हणटा जायत्यो वस्तू गरजेच्यो न्हय थोड्योच वस्तू गरजेच्यो ह्याच पासून जायत्यो वस्तू करून जायतें हें करून आमी जेजूक विसरता जायते आमी दास्ती काडटा घडये पयशेच एकठांय करून जायत्यो दास्ती करता घडये आमी ह्यो त्यो पाटयो करून जायत्यो दास्ती करता आमी हांकां तांकां खुशाल करून पूण दास्ती काडटा काय ओत्मीकतायेन वाडूंक खरी ओत्मीकताय देवाच्या अणभवान वाडूंक हाची आमकां दास्ती आसा काय ह्या वेळार ओखेपणान आमी बेल सारया आनी जेजूचो आदार मागुया ह्या वेळार जेजू सोयरो आमच्या कुटुंबान आयला म्हणटकूच लेट अस गिव सम क्वॉलिटी टायम टू हिम ताचे बरोबर आमी वेळ सारुया आमच्या मनात आसलेल्यो गरजो ह्या वेळार जेजू मुखार धरुया जेजू जायते पावटी वी आर डिस्ट्रॅक्टेड आमचें मन वयर सकयल जाता आमी जायते पावटी दुसऱ्या हेर वस्तूंक जायते म्हत्व दिता पूण तुका आमच्या कुटुंबान घेवंक ना आमकां किरीत करपा दी तुज्या सांगाता जेवंक जेजू वांगडा जायतीं भावां भयणां पिडेन कश्टवतात तांकां बेगोवणी फावो कर हे कोविड-19 पिडेचेर आड झुजून सगल्यांक किरीत करपाक घटाय बळ दी सगल्यांक वायटा वेगणांतल्यान निवार आनी आमच्या मनान जायती मागणी आसा जेजू मुखारूच धरून आमी ताचो आदार मागुया आनी आशिर्वाद घेवंक आमी तयार जावया Otmiamo cercaiunco, cercai lassù, moci vitocieta, mozo dirci con Gesù, buchello mozo otmo, virunghello ciu mozo, ai lo Gesù Dio daruk, apur mozo pranzalo, tanelle moce caris, și tolut ca grautale, suche bui cer polo